एक एक अंतर आम्ही पळयल्यानंतर हांगा प्रत्येक जण आसली स्त्रियो आणि आमचे भाऊ तांची परिस्थिती पळयतना जर तर आम्ही रस्त्यार चलोवन वेताना आमकां एक तकलेन तसकताले एक मनीस दिसत तर आमी ताका सोडून एका बगलेर दुसऱ्या बगलेर तावन आमी वचोंक आशेता कित्याक म्हळ्यार ते पळोवंक एक तर आसा आनी ताका सोबाय ना या ताजो वेस पळोवन आमकां मस्त एक नमून इरारशें दिसता। पूण हांगासर आमचो भाव आनी ताचे सगळे टीम त्या मनशांक हांगासर हाडन तांची नितळाय करन तांची सोबाई आनी तांची अस्कतकाय विसरून तांची सोबाई तांकां पाटी दिता आसतना तो बोगसो अनुभव दुसरोच जावन आसा। आनी जायके आमकां हांगासर वर्तो संतोश जालो। आमच्या भयणीन हर एक रितीर आमकां सगळे आश्रम कशें आसा आनी हांगासर कशें जियेतात हें आमकां तांणी दाखोवन दिलां। आमकां वर्तो संतोष असले एक घडीत आमकां मेळचें अप्रूप जावन आसा। आज हजारो लोकांक घरांत तावन समाजांत भायर गेल्ल्यांक एक रूप दिवन मनशा रूप दिवन परत तांच्या घरांत पावोवंक तेणी मिन्नत तांणी काडला। देव तांच्या सांगाता आसा आनी सदांय आसतलो। आनी हांगा वावर करच्या सर भाव भयणींक 79 सिबंदी आसा म्हण सांगलें वावराडे त्या सर्वांचेर देवाचे आशिर्वाद मागता कित्याक तांकां देवान बरी भलायकी दिवचे पयले आनी बरें मौन इतले जाणांक आमच्या घरांनी आमकां तांकां ना जाल्यार आमच्या घरचींच आमकां एक उतार सांगतात तुका कितें बरें आसून घेवन तूं नाटा करता गे म्हणून। पूण हे सदांय तांकां नातल्या मनशां सांगत आसून घेवन तांची सेवा करची म्हळ्यार ते एक विशेष देणें देवान दिल्लें देणें तांकां। भाव जोसेफ क्रास्ताक देवान तांकां विशेष देणें दिला। विशेष मनशां सांगता बरसून त्या मनशांक मनशा रुपार हाडन परत तांच्या घरांत समाजांत एक बरो व्यक्ती जावन रुपीत करूंक तांकां ते प्रेरण जावन आसात।